देव बरो दीस दिवं तुमकां समेस्तांक. आज आमी पेजे ओट्टू जेवणची रेड हॉट चटणी कशी करची पळया. आनी ताका जाय जाल्ल्यो वस्तू ह्या परी आसात. हें करूंक पयलें ह्यो 3 मिरसांगो आमी ड्राय रोस्ट करया. ही मिरसांग आतां रोस्ट जाल्ली पुरो आतां काडया. आतां मिक्सीक घालची. 1 लसणेची बोय, मागीर हो पियाव तिक्केशे आमी कातरून घाल्या हाका. आमसाण, बेवाचो पालो आनी मीठ. रुची प्रकार मीठ, कोडो मीठ घाल्यार बारी रूच हाका. आनी हें तिक्केशें अर्कनशें वाटचें. आतां हें तिक्केशें अर्कंद इतल्यांत वाटीचें, चड न्हय. ताच्या उपरांत ताका इल्लोसो नाल्ल घालचो. इल्लो मिरसांगेचो पिठो आनी उदक घालनासतना तिके अर्कंद वांटून काडया. आतां ही वांटून जाली काय दानाक काडया. आमची रेड हॉट चटणी रेडी आसा. ही पेजे ओट्टू जेवंक बारी एक बरी जाता, बारी रूच जाता. कोणाय की घरांत हुशार नासल्या वेळार ही तुमी करून पळया आनी कितले रूच जाता, कितली पेज तुमकां जीव येता म्हणून तुमकां कळटा. आमची रेड हॉट चटणी रेडी आसा. ही पेजे ओट्टू जेवंक बारीक बरी जाता. जिबेक रूच नासल्या वेळार तुमी करून पळया. घरांत कोणी हुशार ना जाल्यार पेजे ओट्टू जेवंक मस्त पेज जेव येता तांकांय. ही रेसिपी तुमकां लायक जाली म्हूण चिंता. लायक जाली तर लायक, शेअर, कमेंट आनी सबस्क्रायब करा. ही व्हिडिओ तुमी तुमच्या इश्टामंत्रा कडेन आनी कुटुंबादारां कडेन शेअर करा. आनी एका बऱ्या व्हिडिओंत आमी मेळया. तोवर मसर टेक केअर. बाय बाय.